माई केदे तुझे नाम वाखाणटा तुका सगलो गांव आयज आमी मागो गायल्या माई घाल तुझें बेसांव वेलेंकांनी सायबिणी आयज तुझ्या पाया सोरी विश्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी. लुकाचें शुभ वर्तमान. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चेंचतालो आनी तो जेनेझारेथ तोल्याच्या दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोल्याचे देगेर ताणें 2 होडी देखली खारवी देवून रापणी धुताले. तांतलें एक होडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक लावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें आनी होड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातोच ताणें सिमावांक सांगलें, खोल उदकान होडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रापणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केले उपरांत ताणें इतली खूब मासली पडली की रांपोण पिस्ताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यांत आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसोर 2 होडी भरली. ते पोलेना फुडें सिमाव पेद्रून जेजूचे पांय पडोन म्हणलें, म्हजें सोंशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. आनी तो ताचे बरोबर आसलोले तितले पडलेली मासली पळोवन सारकेच थोटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसलोले ते जेबेदावाचो पूत जाकोब आनी जुआंव. आनी जेजून सिमावांक म्हणलें, भिवू नाकात, हे फुडें तूं मनशांक धरतलोय. आनी होडी तोडीक काडून सगळे सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें.